नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. भारतीय जनता पक्षाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष वेंचपा खातीर वेंचणूक प्रक्रिया जाल्या सुरू. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे वांगडा गोंयचे प्रतिनिधी पावल्यात दिल्ली. लखनौतल्या उत्तर प्रदेश भवनात 86व्या अखिल भारतीय पीठासीन अधिकाऱ्यांच्या संमेलनाक सुरवात. विधानसभा आणि विधान परिषदांचे सभापती जाता वाटेकार. अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेच्या राष्ट्रीय संमेलनाचो जालो समारोप. अभाविपच्या योगदानाची मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केली तोखणाय. अटल आसरा येवजणेचो मये मतदारसंघात 149 लावार्थ्यांनी घेतलो लाव. मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी दिल्या माहिती. स्पेनातल्या अदामोस शारा लागीं जाल्ल्या 2 रेल्वे गाड्यांच्या भिरांकूळ अपघातान 39 प्रवाशांक आयलें मरण, कितलेशेच जाल्यात जखमी. आता खबरो विस्तारान. भारतीय जनता पक्षाच्या राष्ट्रीय अध्यक्षपदा खातीर वेंचणुकेची प्रक्रिया नवी दिल्लीन सुरू आसा. पक्षाचे विद्यमान कार्यकारी अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी आपलो उमेदवारी अर्ज दाखल केला. तांच्या नावाचो प्रस्ताव पक्षाच्या वडील फुडाऱ्यांनी मांडला. ज्या राज्यांमदीं भाजपाची संघटनात्मक वेंचणूक प्रक्रिया पुराय जाल्या त्या वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान नितीन नबीन हांच्या उमेदवारी खातीर प्रस्ताव पावल्यात. पक्षाचे वेंचणूक अधिकारी के लक्ष्मण हांणी जाहीर केल्ल्या वेळापत्रका प्रमाण अर्ज दाखल करपाची वेळ आयज दनपारां 2 ते 4 मजगती आशिल्ली. सांजे 4 ते 5 ह्या काळांत उमेदवारी अर्जाची छाननी आनी सांजे 6 वरां मेरेन अर्ज फाटीं घेवपाची मुजत आशिल्ली. आनी ही प्रक्रिया पुराय जाल्या उपरांत गरज पडल्यार फाल्यां 20 जानेवारीक मतदान जातलें. मजगती पक्षाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष वेंचून काडपा खातीर नवी दिल्लीन पाविल्ल्या वेगवेगळ्या फुडाऱ्यां प्रमाण मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आपल्या सहकार्या वांगडा नवी दिल्लीन पावल्या. काल सांजे उसरां तांकां पक्षाच्या मुखेल्यान वडील फुडाऱ्यांनी येवकार दिलो. तो हमको हम लोग को नया राष्ट्रीय अध्यक्ष मिलने वाले हैं. आज नामांकन है और कल हम लोग नए अध्यक्ष का स्वागत करेंगे. बड़ा दिन होगा भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ताओं के लिए. अब हम लोग कल से अपने नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के नेतृत्व में काम करने वाले हैं. खुशी का विषय है और भारतीय जनता पार्टी के लिए भी एक ऐतिहासिक दिन है कि सबसे युवा राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर आज नॉमिनेशन नितिन नवीन जी करेंगे और कल हमें नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर नितिन नवीन जी हम लोगों को मिल जाएंगे. और पूरे देश में संगठन का अनुभव जो उनका है, सरकार में उन्होंने काम किया है और कई राज्यों के प्रभारी के तौर पर युवा मोर्चा में काम किया है, तो सभी का अनुभव का लाभ भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा. और भारतीय जनता पार्टी और मजबूती के साथ नड्डा जी के नेतृत्व में लगातार काम हो रहा है और उनके नेतृत्व में और मजबूती के साथ खड़ा होगा. संयुक्त अरब अमिरात म्हळ्यार युएईचे राष्ट्रपती Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan हांचे आयज नवी दिल्लीन आगमन जालें. राष्ट्रपती पदाचो स्विकार केल्या उपरांत तांची तिसरी भारत भेट आसा. नवी दिल्लींतल्या विमानतळाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी युएईचे राष्ट्रपती Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan हांकां येवकार दिलो. दोनूय फुडाऱ्यां मदीं वेगवेगळ्या विशयांचेर भासाभास जावपाची आसा. भारतान शस्त्रसामग्री उत्पादनाचे संवसारीक केंद्र करपाची केंद्र सरकाराची मोख आसा अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी स्पश्ट केलां. नागपुरान आयोजीत केल्ल्या सोलर प्रणालीचेर आदारीत मध्यम कॅलिबर शस्त्रसामग्री उत्पादन सुविधेचें उक्तावण राजनाथ सिंग हांणी केलें. त्या वेळार ते उलयताले. भौशीक आनी खासगी वाठारांत सर्ती परस सहकार्याचे भावनेन मुखार येवचें अशें आव्हान तांणी केलें. ह्या कार्यावळींत solar defence at aerospace and aerospace limited हांणी उत्पादीत केल्ल्या पिनाका रॉकेटच्या पयल्या पंगडाक आर्मेनियांत निर्यात करपा खातीर संरक्षण मंत्र्यांनी 5वो बावटो दाखयलो. अगर हम दुनिया के अन्य देशों की ओर देखें तो सामान्यतः वहां डिफेंस प्रोडक्शन की पूरी व्यवस्था या तो पूरी तरह पब्लिक सेक्टर पर आधारित है या फिर पूरी तरह से प्राइवेट सेक्टर पर। लेकिन भारत की स्थिति अब कुछ अलग है और मैं कहूंगा कि यह हमारी एक बहुत बड़ी ताकत भी है। हमारे यहां पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर दोनों का एक अनूठा और प्रभावी सामंजस्य है। हमारे पास सक्षम और अनुभवी पब्लिक सेक्टर की संस्थाएं हैं, तो वहीं पर दूसरी ओर मजबूत होती हुई, तेजी से आगे बढ़ती हुई बड़ी बड़ी प्राइवेट कंपनीज भी हैं, जैसे सोलर ग्रुप। यह बैलेंस अपने आप में मैं मानता हूं बहुत ही दुर्लभ है, रेयर ऐसा होता है। साथियों, आवश्यकता इस बात की है हम इस सामंजस्य को और गहरा करें और प्राइवेट सेक्टर की क्षमता को और बढ़ाएं, उन्हें निरंतर अपडेट करें और नई टेक्नोलॉजी, नए अवसर और नई जिम्मेदारियां दें ताकि वे पब्लिक सेक्टर के साथ कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ सकें। लखनौतल्या उत्तर प्रदेश विधान भवनात आयच्यान 86व्या अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी संमेलनाक सुरवात जाल्या। ह्या संमेलनात लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला मुखेल उलोवप करपाचे आसात। देशभरांतल्यान विधानसभांचे अध्यक्ष आनी विधान परिशदांचे सभापती ह्या संमेलनात वांटेकार जातले। 3 दीस चलपी ह्या परिशदेन कायदो निर्मितीची प्रक्रिया, संसदीय कार्यपद्दती तशेंच सभाघराचे कामकाज विना आडमेळे चलोवप, विद्यमान कायदे विशयक मुद्दे ह्या गजालींचेर खोलायेन भासाभास जातली। खबरापत्रां आतां घेवया एक ल्हानसो विसव। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसव उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। अभाविप म्हळ्यार अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेचें राष्ट्रीय संमेलन गोंयांत आयोजीत केल्लें। ताचो समारोप काल जालो। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल समारोपाच्या दिसा संमेलन थळाक भेट दिवन अभाविपच्या राष्ट्रनिर्माणांतल्या योगदानाची तोखणाय केली। तरणाट्यां मदीं सुविचार, सुसंस्कार आनी सेवा ह्या मार्गान फुडें व्हरपाचें काम ही संघटना करता। ही तुस्त करपा सारकी गजाल आसा अशें सांगून हीच देशाची व्हड शक्त आसा अशें अखिल भारतीय सांगलें। विद्यार्थी परिषद की सेंट्रल वर्किंग कमेटी आज गोवा में यहाँ पे हो रही है। मैं सभी के सेंट्रल वर्किंग कमेटी की सभी अध्यक्ष, उनके संगठन मंत्री और बाकी सभी देश भर से जितने कार्यकर्ता आए हैं उनका गोवा में मैं जांबावली स्थित इस दामोदर परिसर में उनका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। 2 दिन की इस बैठक में विविध विषयों पे चर्चा रहेगी और पूरे साल भर के कार्यक्रम पे वो चर्चा करने वाले हैं। मुझे लगता है कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के पूरे साल भर के कार्यक्रम डिसाइड करने के लिए और उसका वर्किंग डिसाइड करने के लिए ये बैठक महत्वपूर्ण रहती है। मैं उनको शुभेच्छा देते हुए यहाँ पे जो कार्यकर्ता पूरे जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक तो सभी कार्यकर्ता यहाँ पे आए हैं और एक बूस्ट लेके पूरे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का काम बढ़ाने के लिए यहाँ से प्लानिंग जो डिसीजंस लेके जाएंगे उनको मैं शुभेच्छा देता हूँ। बाकी आह्वान करता हूँ कि ढेर सारे जो विद्यार्थी हैं वो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़े। ये राष्ट्र प्रथम भावना से काम करने वाले और एक विचारधारा से काम करने वाला ऑर्गेनाइजेशन, उन्हें हमेशा के लिए इस तरह से राष्ट्र प्रेरणा से युवकों ने जुड़ना बहुत ही जरूरी है, इसलिए मैं फिर एक बार शुभेच्छा देता हूँ। राष्ट्रीय पावंड्यावेली विद्यार्थी विज्ञान प्रज्ञावंत सोद सर 2025-26चे आयोजन गोंयांत जालें। विद्यार्थी विज्ञान मंथन ह्या माथाळ्या खाला ही कार्यावळ जाली। राज्यभरांतल्या विद्यार्थ्यांनी तातूंत व्हडा प्रमाणांत वांटो घेतलो। केंद्र सरकाराचे विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्रालय आनी शिक्षण मंत्रालय हांच्या जोड पालवान ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली। तातूंत 6वी ते 11वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतलो। विद्यार्थ्यां मदीं उपजत आशिल्ल्या कुशळटायेक आनी प्रज्ञेक उर्बा मेळची ह्या हेतान ही विज्ञान मंथन कार्यावळ आयोजीत केल्ली। मानेस्तांनी विद्यार्थ्यांक ह्या वेळार मार्गदर्शन केलें। भारत सरकाराच्या कर्मयोगी प्रशिक्षण कार्यावळी खाला आकाशवाणी पणजेच्या उच्चशक्ती प्रसारण केंद्रान कर्मयोगी प्रशिक्षण कार्यावळ आयोजीत केल्ली। ह्या कार्यावळीक पणजी आकाशवाणी आनी गोवा दूरदर्शनचे कर्मचारी आनी अधिकाऱ्यांनी वांटो घेतलो। पणजी आकाशवाणी आनी दूरदर्शनचे उपमहानिदेशक संदीप श्रीवास्तव हांणी ह्या प्रशिक्षण कार्यावळीचें उक्तावण केलें। आज आकाशवाणी एवं दूरदर्शन प्रांगण में हमारे सभी अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए प्रधानमंत्री जी द्वारा शुरू की गई कर्मयोगी प्रशिक्षण का आयोजन हो रहा है। इससे सभी हमारे सभी आकाशवाणी एवं दूरदर्शन के सभी अधिकारियों एवं कर्मचारियों के कार्य करने की गुणवत्ता में सुधार होगा और इससे देश और समाज को भी बहुत लाभ होगा। उनको तन मन से कार्य करने की प्रेरणा मिलेगी और इससे हमारे गोवा राज्य में भी इसको फ़ायदा मिलेगा और इस तरह की कार्यशालाएं अभी आगे भी आयोजित की जाएगी, जिसका फल हम सभी को दिखाई देने लगेगा। पणजी दूरदर्शनचे राजेंद्र फडते हांणी ह्या प्रशिक्षण कार्यावळींत मार्गदर्शन केलें। बॉम्बे से मुझे फोन आया, हमको फोन आया कि आप जितने जल्दी आ सकते हैं उधर बॉम्बे में आओ, क्योंकि इधर रिमर हो गया कि झूठा न्यूज दे रहे हैं कि वो गोल्डन पॉइंट से हुआ ये हुआ है, लेकिन हमने बताया ऐसा नहीं हुआ है। बोला था उधर तो उसने हमारे सामने बोला कौन सा भी गाड़ी पकड़ो, out of the way, rule भी कुछ नहीं लगता है, अब प्रोसीड टू मुंबई। तो हमारा गाड़ी और किधर था, हमने गाड़ी पकड़ा और बॉम्बे में आ गया और हमारे डीडी सह्याद्री में, अभी सह्याद्री बोलते उसको, उसमें जो 7 बजे न्यूज है वो न्यूज में हमने वो पूरा इंसिडेंट बता दिया और 9 बजे फिर हमको लाइव लिया, लाइव भी हमने बताया ऐसा ऐसा हो गया करके। सो यह बहुत बड़ा काम उस समय हमसे हुआ। ह्या सत्राचें सूत्रसंचलन उपसंचालक जे विमलन आनी व्ही नरेश रमन हांणी केलें। सरकाराच्या अटल आसरा येवजणेंतल्यान मये मतदारसंघांतल्या 149 लाभधारकांक आर्थीक मजत मेळ्ळ्या अशी म्हायती मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी दिली। समाज कल्याण खात्याचे वतीन नवें घर बांदपाक वा घराच्या दुरुस्ती खातीर 3 लाख रुपया आनी 1.5 लाख रुपया मेळटा ताचें वितरण आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या कार्यालयांत जालें। त्या वेळार ते उलयताले। आमचे ग्राहकाक 1.5 लाख रुपया आमी ते दिता अटल आसराचे। पयलो इन्स्टॉलमेंट ज्यांच्यांनी घेतलो तेंच्यांनी दुसरो इन्स्टॉलमेंट घेवपाक पावोकूच ना, म्हणजे पावोंक ना म्हणजे तेंच्यांनी आपली बिलां प्रोड्यूस करूंक ना। तशें खूब जाणांनी तेंचे पयशे सँक्शन जावन तेंच्या एकावंटाचेर फक्त 75,000 पावले आनी 75,000 गव्हर्मेंटा कडेन उरलेले। अशे जे पयशे गव्हर्मेंटा कडेन आसले हे 13 कोटी रुपया आयज आमच्या नव्या ग्राहकांक म्हणजे नव्या आमच्या मतदातांक किंवा आमच्या लोकांक आमी दिल्ले आसा। ही जी किमया आसा म्हणजे जे पयशे युटिलायजेशन कशें करप हें जें काम आयज social welfare minister Shri Subhash फळदेसायाच्या विचारांनी येयली आनी आयज तांकां हे जे पयशे दिले त्या बद्दल हांव डिपार्टमेंटाचे मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय हांचे खूब खूब आभार मानता। तशेंच माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी हें प्रोविजन केलें आनी हेका मान्यता दिली। आयज आमच्या 149 लोकांक एका वेळाचेर हे अटल आसराचे 75,000चो पयलो इन्स्टॉलमेंट जो आयज मेळटा ताका लागून हांव आमच्या जनतेच्या वतीनसून माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे खूब खूब आभार मानता। अटल आसरा येवजणे खाला कांय लावधारकांनी ह्या येवजणे विशीं प्रतिक्रिया उक्तायल्या। ही जी अटल आसरा स्कीम आहा ती आमकां डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हेजे खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांचे मार्फत मेळ्ळी। ही स्किमीचे पयशे आमकां जे मेळ्ळे ते आमकां खूब आदार आसा तेजो. आमकां गरज आसली की ह्या स्किमीन आमकां कितें तरी काम करून आमच्या घराचें कितें तरी काम करून आमकां तेजो फायदो जाता, खूब फायदो जाता. हांव ह्या बद्दल आमचे प्रवीण शेट जेणी फुडाकार घेवन जे हेजे आमकां मदत केली, ती आमकां दिली स्कीम ती आमकां पावयली, तेजे हांव खूब आभार मानता. सीआयएसएफ म्हळ्यार केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा दळाचे वतीन 2026च्या वंदे मातरम कोस्टल सायक्लोथॉन कार्यावळीचें आयोजन 28 जानेवारी दिसा केलां. ह्या कार्यावळीची पत्रकार परिशद एमपीएचे कमांडंट योगेश कुमार, डीआयजी प्रकाश रेड्डी आनी मोपा विमानतळाचे सीएएसओ विनोद बाबू तशेंच दाबोळी विमानतळाचे कमांडंट पॉल चेसिस आनी सीआयएफचे अधिकारी हांणी घेतिल्ल्या जोड पत्रकार परिशदेन दिली. दर्यादेग सुरक्षेविशीं जागृताय, राष्ट्रीय एकात्मता आनी लोकसहभाग वाडोवप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा. केंद्रीय घर राज्यमंत्री नित्यानंद राय हांचे हस्तुकीं दूरदृश्य प्रणालीच्या माध्यमांतल्यान ह्या कार्यावळीचें उक्तावण जातलें अशी माहिती एन प्रकाश CISF is Reddy हांणी ह्या organizing वेळार Vande पत्रकार Mataram परिशदेंत Cyclothon 2026. It will be around 6,500 kilometers will be covered in this cyclothon. Around 130 cyclists will be cycling both along the west coast and along the east coast. 65 will be male cyclists and 65 will be female personnel. And they will be covering, they will start on 28th January, both along the west and east coast. West coast, it will start from Lakhpat Fort in Gujarat, and from there they will cover Gujarat state, Daman and Diu, then Maharashtra, Goa, Karnataka, and they will reach Kerala on 21st February will be the final event. And along the east coast, they will start from West Bengal at Haldia, Bakali, and from there they will cover Orissa, Andhra Pradesh, Puducherry, Tamil Nadu, and Kerala. And both the west and east coast, they will converge at Kochi. There will be 10 mega events along the coast, and this will be flagged off on 28th February by Honorable Minister for State Home Affairs Nityanand Rai sir at Delhi at the Major Dhyan Chand Stadium, along with our Honorable DG CISF Praveen Ranjan sir. Mapusa Pedne indoor स्टेडियमाचेर T कॅग म्हळ्यार traditional karate association of Goa हांचे वतीन कराटे सर्त आयोजीत केल्ली. तातूंत सेन्से महेंद्र नायक हांच्या पंगडान 54 भांगरा पदकां मेळोवन इतिहास घडयलो. राज्यभरांतल्या कराटे खेळगडे ह्या सर्तीन वांटेकार जाल्ले. वेगवेगळ्या वयोगटान ही सर्त आयोजीत केल्ली. गोवा शिक्षण मंडळाचे रोजरी हायर सेकंडरी विद्यालयाचे शिक्षक जगदीश शिरोडकर हांची निवड जाल्या. उच्च माध्यमीक गटांतल्यान तांची ही निवड जाल्या. जाल्यार उत्तर गोंयच्यान लक्ष्मण गावस हे भोवमताची आघाडी घेवन मंडळाचेर वेंचून आयल्यात. खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. महीने का आखिरी रविवार जब बजते हैं सुबह के 11, एक साथ होता है पूरा देश सुनने मन की बात. मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार. मन की बात में आप सबका स्वागत है. यहाँ होती है मैं नहीं हम की बात, सामूहिकता की शक्ति के साथ. मोदी जी के साथ देश का संवाद और जन जन से सीधा जुड़ाव. साथ आते हैं करोड़ों दिल और होती है देश के छोटे कस्बों गांव में उभरते इनोवेटिव आइडियाज की बात. अपनी सेवा से समाज बदलने में जुटे साइलेंट हीरोज की बात. भाषा और परंपरा, विज्ञान और विरासत की बात, विदेश में भारतीय संस्कृति की बात, अन्नदाता की मेहनत, नारी शक्ति की लगन, खेल का जज्बा, युवाओं की आकांक्षा, भारतीय श्वान से लेकर पेड़ और प्रकृति की बात, योग और आयुर्वेद से आरोग्य की बात, स्वच्छता से लेकर हर घर तिरंगा की बात, आत्मनिर्भर बनते विकसित होते विश्व बंधु भारत की बात, मन की बात, जिसमें है एक भाव, नेशन फर्स्ट, जहां हर कहानी बनती है किसी और के लिए हौसला। बात देश की, सबके मन की। मेरे लिए मन की बात ये एक कार्यक्रम नहीं है, मेरे लिए एक आस्था, पूजा, व्रत है। तभी तो रहता है इंतजार आए महीने का आखिरी रविवार, और देश कहे चलो सुने मन की बात, आकाशवाणी और दूरदर्शन के नेटवर्क पर। विसव उपरांत येवकार पळोवया मुखावेले खबरो. ग्रामीण भारतान रोजगाराची हमी दिवपी जी रामजी कायदो केंद्र सरकारान चालीक लायला. शेतकार आनी कामगार हांकां तेंको दिवपा खातीर ही येवजण आसा, मात काँग्रेस पक्ष लोकांची दिशाभूल करता असो आरोप केंद्रीय शेती आनी शेतकरी कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी केला. नवी दिल्लींत पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ह्या नव्या कायद्या प्रमाण दरेक ग्रामीण कुटुंबाक वर्सुकी 125 दिसाच्या रोजगाराची हमी दिल्या, मात काँग्रेस काळान ही फक्त 100 दिसांची आशिल्ली हाचो उगडास तांणी केलो. मोदी सरकाराच्या काळान 25 कोटी नागरीक दारिद्र्य वळेच्या वयर पावल्यात अशें मंत्री चौहान हांणी सांगलें. ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी ने सोशल मीडिया में ये चिट्ठी डाली है। इसमें सिग्नेचर हैं कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी के और नेता प्रतिपक्ष श्री राहुल गांधी जी के। ये पूरा झूठ का, फरेब का प्रमाण है कांग्रेस के। सच बात ये, कांग्रेस ने अपना आइडिया, आइडियोलॉजी और आइडियल तीनों छोड़ दिए। मैं आज आरोप लगा रहा हूं, राहुल गांधी जी, मल्लिकार्जुन खड़गे जी, आपने अधिकार दिया था लेकिन केवल कागजी अधिकार। उन्होंने कहा कि मनरेगा से 10 करोड़ संपत्तियां बनी, उनमें से 8.5 करोड़ हमने बनाई। पोलंडान दहशतवादा विशीं शून्य सहिष्णुताय दाखोवन भारता शेजारच्या भूमिवेल्यान जावपी आतंकवादी कारवायांक कसलीच मजत करची न्हय असो स्पश्ट संदेश विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी दिला. पोलंडचे उपपंतप्रधान आनी विदेश मंत्री रेडोस्लाव सिकोर्स्की हांचे वांगडा नवी दिल्लींत शिश्टमंडळ पांवड्यावेल्या चर्चेंत मंत्री उलयताले. 3 दिसांच्या भारत भेटेर आयिल्ल्या रेडोस्लाव सिकोर्स्की हांचे वांगडा भारत आनी पोलंड मजगतीं वेगवेगळ्या विशयांचेर कबलाती जावपाच्यो आसात. India and Poland have traditionally enjoyed warm and friendly ties. In recent times, recent years, it's been marked by high-level political exchanges and vibrant economic and people-to-people ties. We would review the Action Plan 2024-28, through which we seek to realize the full potential of our strategic partnership. We will also discuss ways to take forward our cooperation in trade and investment, defense and security, clean technologies, and digital innovation. Our bilateral trade, I believe, stands at about $7 billion, having registered a growth of almost 200% in the past decade. Indian investment in Poland has surpassed $3 billion, creating a number of job opportunities for Poles. India's strong economic growth, size of its market, and pro-investment policies provide immense opportunity for Polish businesses. स्वित्झर्लंडातल्या Davos शारान आयच्यान world economic forum म्हळ्यार संवसारीक आर्थीक माचयेच्या 56व्या वर्सुकी बसकेक सुरवात जाता. जगा मुखार आशिल्ल्या वेगवेगळ्या आव्हानांचेर चर्चा करपा खातीर तशेंच सामुदायीक प्राधान्यक्रम थारावपा खातीर वेगवेगळ्या वाठारांतले संवसारीक मळावेले फुडारी ह्या बसके खातीर एकठांय जाल्यात. 23 जानेवारी मेरेन चलपी ह्या बसकेन 5 म्हत्वाच्या संवसारीक पांवड्यावेल्या आव्हानांचेर भासाभास अपेक्षीत आसा. भारतांतल्या केंद्र सरकाराचे मंत्री, कांय राज्याचे मुखेलमंत्री, 100 परस चड भारतीय कॉर्पोरेट कंपन्यांचे प्रतिनिधी ह्या परिशदेन वांटेकार जाता. स्पेना दक्षिण भागांत अदामोज शारा लागीं अतिवेगान धांवपी दोन रेल्वे गाडयांची एकामेकांक धडक बसून जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांतल्यान किमान 39 प्रवाशांक मरण आयलें जाल्यार खूब जाण जखमी जाल्यात. स्पेनच्या रेल्वे प्रशासनान दिल्ले खबरे प्रमाण अतिवेगान वचपी ह्यो दोन गाडयो एकामेकांक आदळून हो अपघात जालो. संकश्ट पंगड आनी थळावे प्रशासन बचाव कार्य करीत आसा. तीन सामन्याच्या एक दिसाच्या क्रिकेट माळेंतलो निमणो सामनो न्यूझीलंडान जिखलो. भारतीय पंगडाचेर 41 धांवड्यांनी जैत मेळयत ही माळ न्यूझीलंडान आपल्या नांवार केली. 338 धांवड्यांची मोख घेवन मैदानात देंविल्ल्या भारतीय पंगडांची सुरवात निर्शेणीची जाली. सलामीवीर रोहित शर्मा आनी शुभमन गिल अपेक्षे पयलींच बाद जाले. त्या उपरांत विराट कोहलीन शतक झळकयलें. नितीश कुमार रेड्डीन 53 आनी हर्षित राणा 52 धांवड्यो करून पंगडाक 296 धांवड्यां मेरेन पावयले. ते पयलीं न्यूझीलंड पंगडान 50 षटकान 8 गडे वगडावन 337 धांवड्यो केल्यो. आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केलां त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 31.2 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 19 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो. भारतीय जनता पक्षाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष वेंचपा खातीर वेंचणूक प्रक्रिया जाल्या सुरू. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे वांगडा गोंयचे प्रतिनिधी पावल्यात दिल्ली. लखनौतल्या उत्तर प्रदेश भवनात 86व्या अखिल भारतीय पिठासीन अधिकाऱ्यांच्या संमेलनाक सुरवात. विधानसभा आनी विधान परिशदांचे सभापती जाता वांटेकार. अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेच्या राष्ट्रीय संमेलनाचो जालो समारोप. अभाविपच्या योगदानाची मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दिली तोखणाय. अटल आसरा येवजणेचो मये मतदारसंघात 149 लावार्थ्यांनी घेतलो लाव. मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी दिल्या माहिती. स्पेनांतल्या अदामोज शारा लागीं जाल्ल्या दोन रेल्वे गाडयांच्या भिरांकूळ अपघातान 39 प्रवाशांक आयलें मरण. कितलेशेच जाल्यात जखमी. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकता. ते खातीर आमचें X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल DD news गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच DD channel आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्रिडेश चॅनल क्रमांक 125 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकता. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारती नवें OTT app वेव सुरू केला. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवं शकता. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो. इतल्यान खबरापत्रां हांगा सोंपता. परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रान. नमस्कार.